सांत पावलान कोरिंथकारांक बरयल्या पयल्या पत्रांतले वाचप. मोग. मनशांच्या आनी देवदूतांच्या सर्व भासांनी उलयन तरी म्हजे थंय मोग ना जायत जाल्यार हांव आवाज करतले वाटले बरे, किणकिणतल्या थाळा बरे. प्रवाद करचे धेने म्हाका आसात आनी गुपीत संगतीची परिपूर्ण जाणवाय म्हाका आसात. वा एक कडसो पर्वत आनी एक कडेन वसासो करचे तितलो भावार्थ म्हाका आसात तरी म्हजे थंय मोग ना जायत जाल्यार हांव कांयच न्हय. आनी सर्व म्हजें आस्त बदीकच दुर्बळ्यांक पोसूंक म्हूण हांव वांटून दीन आनी म्हजी कूड लेगून उज्यांत लासूंक हांव ओपून दीन तरी म्हजे थंय मोग ना जायत जाल्यार हें कांयच म्हाका उपकारना. मोग सोंसणीक, मोग दयाळ, मोग मोसोर करिना, आपलीच बाडाय उलयना, हंकारान भराना. मोग मर्यादी विने चलना, स्वंत आदाय सोदिना, रागार जायना, अपकार मनांत दवरिना. अन्याय पळोवन संतोष पावना, भागार सत जिखलेलें पळोवन संतोष पावता. मोग सगळे सोसून व्हरता, सगळे सतमानता, सगळें भरवसता आनी सगळें सांबाळन व्हरता. मोग केदींच सरना, प्रवाद्याचे उलोवणे आखेर जाताले, विचित्र भासांनी उलोवचे धेने समाप्त जाताले, जाणवायेची धेनी नपैस जाताली. कित्याक आमची जाणवाय अपूर्ण आनी आमचे प्रवादी अपूर्ण. पूण संपूर्ण आसान ते आयलेल्या वेळार अपूर्ण आसा तें नास जातालें. हांव भुरगो आसतना भुरग्या बरें उलयतलों, भुरग्या बरें समजतलों आनी भुरग्या बरें चिंततलों. आतां जाणटो जातास भुरगेपणाच्यो सर्व संगती हांवें सोडल्यात. आतां आमकां आरशांतल्यान दिसता तशें गैरें दिसता, पूण उपरांत आमी मुखामुखी पळयतल्यांव. आतां थोडें मात्र हांव जाणा, पूण उपरांत देव म्हाका वळखता तसोच ताका हांव वळखतलों. अशें आसता भावार्थ, भरवसो आनी मोग हीं तीन मात्र बाळतात, पूण हांचे मदें मोगच श्रेश्ठ. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार.